Like, subscribe and get notified. The newly built SGPDA wholesale fish market at Margao appears to have become a tavern-cum-nightclub. Going by the evidence found on the scene, there were beer cans, cigarette butts and plastic bags scattered around. Who uses the new building at night? Fatoda MLA Vijay Sardesai suggested to postpone the inauguration and first lease the shops and from the rent pay the housekeeping agency, since it requires proper maintenance. SPDA होलसेल फिश मार्केट सुरुवात जावचे पयली आनी कितें आतां ताका नांव नवें दिलां. नांव कितें दिलां? मत्स्य हाट. आतां पयलीं ताणी ताका नांवूय तशें आनी लोकूय तशें आशिल्ले भलतेच. सो हांवें ते मुखेलमंत्र्याक रिक्वेस्ट करून ते सारके गोंयकार नुस्तेकार भायर दिसता गोंयचे होलसेल मार्केट हें दिसूं म्हणून ते करपाक लायलें. आनी ताजे खातीर तांणी ते नवें पेंट करून बरें तें जानत दिसता भायल्यान. आतां भितरल्यान कितें जालां? भितरल्यान टॉप क्वॉलिटी हें वापरलेलें आहा. कितें फिक्चर्स, टॉयलेट्स बिलेट्स म्हणजे चकचकीत आहात. 5 स्टार हॉटेलाक फिट जावपाचें म्हळ्यार एक स्टार रिसॉर्टाक फिट जावपाचें सगळें ताका हें आहा. सो ताजें मेंटेनन्स जावपाची कंपनी पयलीं फिक्स करूनच तें इनॉग्रेशन करचें हो हांवें हट्ट दवरलो. कित्याक हे म्हजे मतदारसंघात आज तुमी म्हणलां की होलसेल फिश मार्केट हें बार जालां. बार न्ही, ताजे फुडें जावपाचें आहा. धड तें मेंटेनन्स जायना सारकें आनी धड थंय ऑथॉरिटिवली कितें जर सारकें जायना जाल्यार तें हाता भायर वतलें. सो हांवें बाब दाजी साळकारा कडेन आनी SPDAचे दुसरे ऑफिस बेरर्स सगळे जे आसात जे मेंबर आहा तांचे कडेन एक आग्रो केलो की ताकतीक करून फक्त एक इव्हेंट करपा खातीर बेगीनतले बेगीन अशें इनॉग्रेशन करूं नाकात. पयलीं एक हाऊसकीपिंग एजन्सी फिक्स करा. दुसरे थंय अबाउट 36 शॉप्स ऑफिसीस म्हणजे 4 खंय तांकां दिवचे पडटा फिशरीजाक. 40 ऑफिसां कितें तरी आसात. ती ऑफिसां तांणी लीज आउट करची, ताजो रेंट घेवचो आनी त्या रेंटांतल्यान तांणी हाका सॅलरी हें दिवचें कोण ती एजन्सी आहा ती. पूण एक एजन्सी कंटिन्युअस मेंटेनन्स करपाक थंय जाय एज वेल एज वॉच एंड गार्ड. वॉच एंड गार्ड म्हळ्यार एक सेक्युरिटी एजन्सीची. ना जाल्यार हें अशेंच जातलें. आज बार जालें, फाल्यां आनी कितें जातलें आनी ताजे लास्टाक अशी इबाड जातली की हें होलसेल फिश मार्केट जें सॉलिड कॉस्टान तयार केलां तें स म्हयन्यान खवसा जालें.